नमस्कार इश्टांनो. मॅथमॅटिक्सान एक कॉन्सेप्ट आसता. आफ्टर डेसिमल पॉयंट जर व्हॅल्यू 0.5 पेक्षा जास्त आहा जाल्यार सबसिक्वेंट नंबर घेवप आसता आनी 0.5 पेक्षा कमी आहा जाल्यार पयलींचो नंबर घेवप आसता. फॉर एग्जाम्पल आतां 50.2 आसा जाल्यार 50 रावंड ऑफ, 50.6 आसा जाल्यार 51 रावंड ऑफ. आता ह्या बॅकग्राउंडाचेर आमी आयचो विशय घेवया, म्हाजें घर. तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसतलें ह्या दिसांनी ज्या तरेन BJP आनी मुखेलमंत्री आनी तेजे सगळे जी सैन्य तेंच्यांनी तयार केल्लेली आहा पिशांक पिपळ दाखोवपाची, ते कशें म्हाजें घर करून आतां सद्याक प्रचार चल्ला, कॅम्पेन चल्ला. वन ऑफ द कॅम्पेन मटेरियल हे पळोवन घेवचें. टू रेग्युलरायज 50,000+ हाऊसेस अंडर माझे घर इनिशिएटिव्ह. माझे घर तर कितें सांगतात पळया, माझे घर इनिशिएटिव्ह इज अ बोल्ड स्टेप टेकन बाय द स्टेट गव्हर्नमेंट टू एन्श्युअर एवरी गोवन फॅमिली कॅन क्लेम इट्स रायटफूल होम खंय. हांगासर नोट करपा सारके दोन गोष्टी आहात. एक, गोवन फॅमिलीज खंय, आनी दुसरें स्किमीक नांवूच दिला म्हजें घर, म्हटल्यार कोंकणीन दिला. म्हटल्यार तांकां दिसतना कितें दिसपाक जाय, तर कोंकणीन दिला म्हणटकूच गोंयकारां असो अंदाज तो. आतां ह्याच बॅकग्राउंडान आनी एक पळोवया. आतां जो नवीन देवाचो मनीस जो घेतला आनी कॅबिनेट मिनिस्टर जाला पळय, काँग्रेसींतल्यान पोस्को घेतलेलो, ताका आतां कॅबिनेट मिनिस्टर केल्लो आसा. तेणी फाटल्या दिसांनी अशें एक स्टेटमेंट दिल्लेलें. नो वन कॅन डेअर टू टच मोती डोंगर सेज MLA दिगंबर कामत. मोती डोंगर स्लम एरिया, झोपडपट्टी, बस्ती, ती आतां ह्या म्हजें घर स्किमान कितें जातलें. आनी आमच्या गोंयकार भावा भयणांक हे नोट करा म्हणटा की अशें कितल्या गांवांनी किंवा कितल्या तालुकांनी किंवा कितल्या कॉन्स्टिट्युन्सीनी गोंयकारांनी अशें डेन्सली पॉप्युलेशन कॉम्युनिदाद जाग्यांचेर किंवा गव्हर्मेंट जाग्यांचेर केल्लेलें आसा पळय, तेजे वयल्यान नोट करचे की ही स्कीम बेजिकली कोणाक बेनिफीट जास्त दितलो तेजो तुमकां अंदाज लागतलो. सो सुरवातूच करया आमी मोती डोंगराच्या. इश्टानो, मोती डोंगर आयच्या दिसाक म्हटल्यार पोरू 2024 जर आमी पळय जाल्यार गुगल अर्थाचेर इतली डेन्सिटी ऑफ पॉप्युलेशन थंयसर दिसता. ऑफ डेन्सिटी ऑफ पॉप्युलेशन, डेन्सिटी ऑफ हाऊजीस, इतले थंयसर आसा. आतां म्हजें घर स्किमीची जी डेडलायन आसा ती 2014ची आहा. म्हटल्यार जें घर 2014 पासून अस्तित्वान आसा आनी जो मनीस 15 वर्सां तेच्या पयलीं पासून गोंयान आसा, खंयसर आसना तो, सो तेका ही स्कीम लागू जातली. आतां मोती डोंगराचेर कितली डेन्सिटी आसलेली 2014 ती पळोवया. इश्टानो, हे पळोवन घेवचें. हे डिसेंबर 2013चो स्क्रीनशॉट गुगल अर्थ इमेजीचो. तुम्ही जर बारीक नोट करशात हांगासर जाल्यार बाय एंड लार्ज 75% एंड अबव जे स्ट्रक्चर्स आता थंयसर मोठी डोंगराचेर आसा ते लिगलायज जावपाचे प्रोबेबिलिटी आहा आनी जातलेय बीन. आनी ते 75 कित्याक, खंयचें घर केन्ना आसलेलें हे तांकां ऑथॉरिटींक सुद्दां थंय वचून झोपडपट्टीन सोदून काडपाक इतलें इजी ना. ते कशें करपाचें आहा तेंचे असले झोपडपट्टीन वचोन सोदून काडप स्ट्रक्चर्स. हेच ते 2014 पयलीं आसलेले काय येते आसलेले. हांगासर एका सर्वे नंबर मेन्शन करून दुसऱ्या सर्वे नंबराचेर बांदलेली सुद्दां प्रकरणां आसा. पयरूच ते आमची मनीषा उजगांवकारान एक एग्जाम्पल दिल्लेली आहा. सो अशा परिस्थितीन मोती डोंगर बाय एंड लार्ज रूल्स जे ले केल्लेले आहा सरकारान त्या हिशोबान सुद्दां गेले जाल्यार 75% एंड अबव मोती डोंगराचे स्ट्रक्चर्स लिगलायज जातले. आनी एक उदाहरण घेवया. दीस इज बिर्ला, खंयसर आमचे जुवारी नगर, थंयसरली जी स्लम्स आहा ती, ही सद्याची परिस्थिती थंयसर. सद्याची म्हटल्यार ही सुद्दां 2024ची एका वर्सा पयलींचो स्टेटस. ह्या जर मार्च 2014 कंपेर करशात तुमी पळया 80% एंड अबव स्ट्रक्चर्स 2014च्या पयलीं पासून आहा थंय. कितें जातलें? हे स्किमीच्या हिशोबान लिगलायज.
आनी एक एग्जाम्पल घेवया. चिमला आनी मेर्शे जे इंदिरानगर आहा पळय तेजो एग्जाम्पल. सद्याची परिस्थिती ही पळया. 2014चे डेडलायन धरले जाल्यार 90% एंड अबव ही एरिया लिगलायज. म्हाजे घर स्किमीन आनी परत एकदा तोच प्रश्न विचारता आसतना अशें गोंयकारांनी वचोन सरकारी जागे किंवा कॉमनिदाद जागे झुंडान सारके आडयल्ले कितल्या गांवांनी आसा. आमचे एक पयलींच्या टायमार तर एक घर हांगा जाल्यार दुसरें घर थंय आसतालें. अशी परिस्थिती आसलेली गोंयांत. आयच्या दिसाक हेंच्यांनी जे गोंयच्या भायल्यान येवन आमचे कॉमनिदाद जागे आडयले, आमचे सरकारी जागे आडयले आनी तांकां तुमी आतां स्किमी हाडटा रेगुलरायज करपाक. मोती दोंगराचेर तलवारी बिलवारी मेळ्ळल्यो. थंयसर कसले कसले एलिमेंट्स आसा, जुवारी नगरान कसले कसले एलिमेंट्स आहा सरकाराक खबर ना तर. आनी यू आर रिवॉर्डिंग द वायलेटर. जेंकां कायदो पाळपाचो ना तांकां तुमी रिवॉर्ड करपाक सोदता आनी गोंयान लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन इम्प्रुवायज जातली म्हणून अपेक्षा धरता. दीस इज क्लियरली फुलिशनस. सिस्टम अशी आतां सरकारान एक्चुअली डेटा आमकां दिवपाक जाय की हो पळय इतलो डेटा इतले गोंयकारांची घरां आनी इतले मायग्रंट्सांची घरां म्हाज्या घर स्किमीन रेगुलरायज जातली म्हणून. मागीर ठरोवया नांव कितें दिवचें तें. म्हाजें घर काय मेरा घर काय नामदे मने कितें आसा तें मागीर स्किमीक नांव कितें तें मागीर ठरोवया. तुमी हे जे ही सरकार गोंयकारांक फोंडान घालपाक उठलेली आसा. आनी इवन जर तुमी लॉजिकली विचार करशात लॉजिकली जाल्यार सुद्दां दीस इज पॉलिटिकल सुसायड. आयज हे जे जे बल्कान वोट्स आहा पळय वोट बँक म्हणटा तांकां हो भंय तरी आहा की आमी जर चड मदानपणां करीत मस्तीपणां करीत जाल्यार घराचेर प्रश्न येतलो म्हणून. तुमी आतां ते रेगुलरायज करतात. BJP मे बी 2027 हेजो एडवांटेज घेत. आनी वेन आय से BJP एटलिस्ट जे 40 आसा पळय तितूंतले सद्याक 38 ते 39 आमदार जे आसा MLA जे आसा ते गोंयकार आहा. ह्याचे जर तुमी करशात न्हू जाल्यार फुडाराक ते झोपडपट्टीच्यान कॅन्डिडेट उबो रावतलो आनी निवडूनय येतलो. तुमचे BJP मे बी उरात पूण BJPन गोंयकार उरचले ना. हे मातशे विचार करा. कोण थंयसर बसला पळय मास्टर मायंड जो मायंड एप्लाय करपी सारको आहा जाका मातशी अक्कल आहा पळय तेणी मातशी ती अक्कल वापरची. तुमी कितें करपाक सोदतात ते. तुमी फक्त जागेच दिवचे ना. तुमी डेमोग्राफी एंटायरली चेंज करतल्यार गेट तुमी दार अशें ओपन केल्लेलें आहा की त्या दारांतल्यान फक्त मणिसूय न्हू कसली कसली जनावरां थंयसरल्यान भितर घरान सरतली पळय तुमकांच अंदाज आसचो ना. आनी लॉ एंड ऑर्डर तर देशे धडीक लागपाची आहा असले जर कायदे हाडटा जाल्यार. सो गोंयकारांक मागता हांव कॉमनिदादांनी थोड्यांनी चॅलेंज केला. बाकीच्याय कॉमनिदादांनी चॅलेंज करची. इन्फॉर्म सिटीजन आहा अवेर सिटीजन आहा तेंच्यांनी बाकीचेय प्रोविजन चॅलेंज करचे. असले रिवॉर्डिंग द वायलेटर्स स्किमी प्रोविजन्स लॉ हाडीत जाल्यार सोसायटी एट लार्ज वील बी डिग्रेडेड फॉर शुअर. विचार करा इश्टानो. देव बरें करूं.